Which was the biggest shock? संकल्प इज अ बिगस्ट. म्हणजे ज्या संकल्पाचेर हांवें गेली 25 वर्सां विश्वास, कंप्लीट विश्वास दवरलो, एक वेगळें रिलेशन हें जाता. सो त्या हितून म्हाका दिसना की संकल्प हें करतलो म्हणून. आनी ऑन द कॉन्ट्री हें जें मर्जर आशिल्लें खूब पयलीं इफेक्ट करपाक सोदताले. तांकां 2 कमी पडटाले, 6 तेंचे कडेन आशिल्ले आनी आमी मॅनेज करताले 5 जाण. 5 जाण हे सारके फॉर्म आशिल्ले आमचे बरोबर. सो ह्या 5 जाणांक कशें दवरप त्या खातीर हें करताले. तितून भितर जे आमदारांचेर प्रेशर येतालें, जे आमदार जे आतां आमचे कडेन आसा थोडे तितूंतले सस्टेन करपाक शकनाशिल्ले तेंचें प्रेशर. कारण दिगंबर असो डेस्परेट करतालो, तुगेलो CM सामको हें करतालो मॅसेज. म्हणजे तांकां सामकें मॅस्मरायज करून दवरताले ते. आनी ते भुरगे नवीन आसतना प्रेशर घेनाशिल्ले. ते मर्जर हाडोवपाक एटलिस्ट 5 पावटी संकल्पान लीड घेवन संकल्पान त्या आमदार हें कोणाक खबर ना गोंयांत, कोणा मिडियाक सुद्दां खबर ना. फक्त एकूच पावटी चेन्नय गेल्ले तें खबर आशिल्लें. बाकीचें कोणाकूच खबर नासतालें की संकल्प लीड घेतालो आनी ह्या आमदारांक घेवन 4 जाणां वयतालो. फक्त काल्लूच तें तेगे फॅमिली आनी हें जावन तें सस्टेन करतालो. म्हणटकर काल्लूसाक आनी प्रॅक्टीसूय आशिल्ली. सो काल्लूस वचता आसले ते 4 जाण बाकीचे. ते 5 पावटी जेन्ना जेन्ना तेंचें प्लॅनिंग जातालें लास्ट 9 तारखेक सुद्दां जालें. हय, म्हणजे आमी लास्ट तें पितृपक्ष आशिल्लो तेज्या आदले दिसा तेजे पयलीं सुद्दां गेल्याक. तेजे नंतर युरीक कोवीड जाल्ले कारणान युरीक गेले ना 2 पावटी भायर गेले तेन्ना. ते 3 जाण गेले. आनी परत संकल्प एक्चुली हांगा गेल्लो नॉर्थाक, जम्मूक गेल्लो देवाक खंय तरी. तो परत गोंयांत येतकीर म्हाका कळ्ळें की 2 आमदार आमचे बॉम्बे आसात. आनीक संकल्प आनी पितृपक्ष काबार जावपाचो आशिल्लो. आनी संकल्पाक सांगलें, संकल्प तुयी तेंचे बरोबर राव, तेय थंय पॅनीक जातले आनी तुकाय तेजेर प्रेशर हाडटलो. तूं संकल्प तेंय आयकोन गेलो. म्हाका शॉक सारको हें की सकाळीं फुडें उठोन हें पळयत जाल्यार तुगेलो रुदोल्फाक हांवें ट्राय केलो फोन करून. रुदोल्फ फोन घेयन जालो. आनीक तेजे नंतर संकल्पालें हें. सो संकल्पान तुका फोन केलो संकल्पाक मॅसेज धाडली की चॅक विथ रुदोल्फ. आनी हांव न्हिदलेलो आशिल्लो. सो केदें दीस सकाळीं फुडें जालें आसतलें. सो हांवें परत तांकां फोन केलो जाल्यार तो म्हणपाक लागलो तो घालता. तो लास्ट 2-3 दीस ताणें मिसगायड केलो म्हाका. लास्ट 2-3 दीस तेन्ना तो सिरियसली वचपाची हितूंक जालो तेन्ना ताणें म्हाका खूब कडेन मिसगायड करपाचो प्रयत्न केलो. आनी त्या दिसूय ताणें म्हाका मिसगायड केलो रुदोल्फाचेर. अशें दाखयलें की रुदोल्फ वयता आपूण वचना ह्या हितून. आनी हांव रुदोल्फाक कंटिन्युअसली फोन करता आनी रुदोल्फ म्हाजो फोन घेयना. सो हेतूंतल्यान म्हाका हें जालें. तेजे नंतर रोखडोच दिनेशाचो फोन येयलो, वेणुगोपालाचो फोन येयलो. आनीक त्या हेजेर जवळ जवळ तें हें जालें, दिनेशा कडेन मी उलयतकच की हें वयता म्हणून. आनी तांकां आतां पर्याय ना. आमी हे सुद्दां प्रयत्न केले मदीं पितृपक्ष स्टार्ट जावचे पयलीं की 5 जाणांक दिल्ली व्हरून आपण तांकां मातशें कॉन्फिडन्स. लास्ट अटेम्प्ट केन्ना जालो जेन्ना तुमकां कळ्ळें 8 जाण गेले तेन्ना? सकाळीं फुडें आमी ट्राय केले संकल्पाक आनी हो जो रुदोल्फ. कारण हे दोगूच जाणांचे आमची जे आमी सांबाळटाले 5 जाणांक तितूंतले हे 2 जाण आशिल्ले. सो आमी फॉर्मुला कितें करताले, तेंचे कडेन 6 आशिल्ले, आमचे कडेन 5 आशिल्ले. तांकां 2 जाय. सो आमी खंयच्या परिस्थितींत ह्या 5 जाणांक एक कडेन दवरप हो आमी बेजिकली फॉर्मुला आमी यूज करताले. सो तातूंतल्यान संकल्पान सारको विश्वासघात केलो. आनी विश्वासघात म्हणजे म्हाका पर्सनली तेतूंतल्यान डॅमेज केल्यार लोकांक दिसतालें कितें. पयलीं जेन्ना सुभाष शिरोडकर गेलो तेन्ना खूब जाणांनी म्हाजेर असोच जो आतां पळय संकल्पा खातीर म्हाजेर आरोप जाता, कारण सुभाष शिरोडकर आनी म्हाजें रिलेशन खूब क्लोज आशिल्लें. सो सुभाष शिरोडकराचो हो पयलो म्हाका खूब व्हडलो धक्को आशिल्लो. तो सुभाष शिरोडकर गेलो तेन्ना, कारण तो पार्टी अध्यक्ष सगळें करून गेलो. आनी संकल्प वयतकीर कारण संकल्प जनरली आतां संकल्पाचे आनी एक इन्सिडंट सांग तुका. हेचा कांय एजिटेशन आनी प्रोटेस्ट ना, खूब इशू जाताले म्हण हांव डिस्टर्ब जाता खूब पावटी. सो हांवें संकल्पाक सांगलें की तूं मातशी इनिशिएटीव घे. आमी स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी ऑफ गोवाची जे इशू अमरनाथान घेतलो तेजेर प्रोटेस्ट करपाक जाय. स्मृती इराणीचो जो इशू आशिल्लो परत हें येतकच तो एक आमचो प्रोटेस्ट जावपाक जाय सिलिसोलाचो. सो आयज म्हणलें स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी ऑफ गोवा तूं मातसो सगळ्यांक जे तुमगेले पयलींचे आशिल्ले एक कर आनी आयज म्हणलें एक प्रोटेस्ट करात. सो संकल्प म्हणलो ओके. आनी जनाच्या नांवान ताणें मॅसेजी धाडली आमचे जे मेन कार्यकर्ते आशिल्ले तांकां 3 काँग्रेस वचों येवचें म्हणून नेक्स्ट डे. हें पयले दीस जाता. तेजे नंतर पयले दीस सगळें तें प्लॅनिंग जाता नेक्स्ट डे आतां प्रोटेस्ट करपाचे हेजेर आनी संकल्प लीड घेता तितून. म्हणजे तूं इमॅजीन कर म्हणजे नेक्स्ट डे जो प्रोटेस्ट जावपाचो आशिल्लो स्पोर्ट्स ऑथॉरिटीचे तातूंत संकल्प लीड करपाक आशिल्लो तो प्रोटेस्ट. आमी आयकलां जनार्दन भंडारी बी तांकां सगळ्यांक आपयल्ले जनाच्या नांवानूच मॅसेज गेली न्ही सगळ्यांक. सो हांवें अमरनाथाक एक सांगलें की अमरनाथान तो इशू घेतलेलो
आनीक क्वेश्चन दिले कशें करून क्वेश्चन हें करपाचें तें. आनीक नेक्स्ट डे 3 तेणी सगळे 3 काय 4 भितर काँग्रेस वचपाचें मेळपा आशिल्लें. पूण नेक्स्ट डे पळयलें जाल्यार जो लीड करपा आशिल्लो संकल्पूच केलो. म्हणजे संकल्पाचो हो इतलो म्हाका हें आशिल्लो की म्हाजी भितरली शक्तीच गेली अशी हें जालें. आनी जिचेर सगळ्यांत चड विश्वास आशिल्लो, हांव सगळ्यांत ट्रस्ट सगळ्यांत चड हें करतालो संकल्पाक. आनी तो सगळे हितूंक म्हाजे बरोबर आशिल्लो. जवळ जवळ 25 वर्सांची जी जर्नी तेगेली पॉलिटिक्सान आशिल्ली. म्हाका म्हणटा 28-29 वर्सां जालीं. पूण ही जर्नी संकल्पाने हांव बरोबर रावन केल्ली आसा. प्रत्येक गजाल हें जाल्ली आसा. जेन्ना जेन्ना ताका हें आशिल्लें आमी 2 फावटी तो हरलो तरी ताका आमी प्रोत्साहन दिवन मुखार हें केलो. सो संकल्पाचो जो हें आशिल्लो तो म्हाका खूब शॉकिंग आशिल्लो आनी खूब भयानक आशिल्लो तो. म्हणजे तुका हांव इमॅजीन करपाक शकना. आनी परत तेजे नंतर तो वयतकर ज्या तरेन तो उलयता तें पळयलें जाल्यार तें म्हाका दिसता असो इमिडिएटली ताणें प्रेस कॉन्फरन्स घेतली बीजेपी प्लॅटफॉर्माचेर आनी ताणें राहुल गांधीन फिनिश केली काँग्रेस म्हटलें. हांवें ताका परत उत्तर दिल्लें मिडियांतल्यान तुमी कॅरी केल्लें आसतें की तुका 25 म्हणजे राहुल गांधीन जेन्ना चार्ज घेतलो 2007 युथ काँग्रेसचो इन्चार्ज म्हणून, तेजो फर्स्ट अपॉयंटमेंट आशिल्लो संकल्प आमोणकर. अख्ख्या देशांत संकल्प आमोणकर हो पयलो अपॉयंटेड हें आशिल्लो युथ काँग्रेस. आनी तेणें राहुल गांधीन ट्रान्सफॉर्मेशन प्रोसेस स्टार्ट केल्ली. त्या दिवतलो संकल्प आमोणकर हो पयलो अपॉयंट केल्लो ताका. तेजे नंतर इलेक्शन जाल्लें. ताका राहुल गांधी वायट म्हणून जर ताका विजन ना म्हणून कळपाक संकल्पाक 25 वर्सां लागली. 25 वर्सां तूं कितें करतालो? वॉट इज युअर रिएक्शन जेन्ना तूं बीजेपीच्या प्लॅटफॉर्माचेर संकल्पाक सगळ्यांत पयलीं पळयलो तेन्ना? ना तो वयता तेन्नाच म्हाका इट वॉज म्हाका पयलीं तो बिलिवूच जायना जालें. आनीक हांव स्वता फ्रस्ट्रेट जावपाक लागलो हें सगळें जालें. आनी संकल्प जर एकलो वचनाशिल्लो जाल्यार हें जावपाकूच नाशिल्लें. कमी पडटा आशिल्ले नंबर. आमचो बेजिकली फॉर्मुला तोच न्ही, तांकां 8 करपा दिवप ना. आनी रुदॉल्फाचोय हें आशिल्लो म्हाका की रुदॉल्फ कंटिन्युअसली उलयतालो. म्हाका रुदॉल्फा बद्दल खूब जाण पयलीं सांगताले बीन की रुदॉल्फ हें करपाक शकता तें करपाक मातसो हालता बिलता म्हणून. हय, पूण तो सामको बोल्डली सांगतालो मिडिया कडेन. सामको म्हाका तेजेरूय सामको फूल दिगंबरी सांगतालो आपूण. दिगंबर आले बॉडी लँग्वेज आनी हें सगळें हें आशिल्लें पळय CLP ताका न मेळटकर तो ओपनली कडच्यान हें गेल्लो. पूण तो ओवरऑल जो इशू हांव हें सांगता की म्हाका आयज आरोपी बी जाता, लोकांक फ्रस्ट्रेशन जाता. हांव तांकां कोणाक ब्लेम करना, म्हाका जे टार्गेट करता. कारण फ्रस्ट्रेशन अशें कोणाचेर तरी काडपाक जाय. तितून हांव एक पंचिंग बॅग सगळ्यांक मेळटा. आनी म्हाका तितून कांयच कंप्लेन ना. कित्याक जेन्ना हांव एक जबाबदारी घेवन काम करता आनी म्हाका एक संवय आसा, हांव कोणाक दुसऱ्या ब्लेम करना. तितून हांव इनवॉल्व ना जाल्यार सुद्दां हांव ब्लेम ही म्हाजेर घेता जेन्ना हांव लीड करता कसलें. आतां संकल्प आतां हे सगळे गेले. फाटल्या फावटी तुमी सांगिल्लें की जे गेले आमकां सोडून तांकां परत घेवचे ना. ती पॉलिसी हांकांय लागता आतां? नो मोर संकल्प इन काँग्रेस? काय खंय तरी तुका सॉफ्ट कॉर्नर आसा? ना डेफिनेटली जेन्ना हांव पार्टींतल्यान अशें कोणी दोगां दिवन वयतात हांव तेंचे कडल्यान रिलेशन तोडटा. बट जनरली संकल्प ब्लॉक केला आतां फोनाचेर कंप्लिटली. हांव सुभाष शिरोडकरा कडेन हांवें केलें जें बरें रिलेशन आशिल्लें. हांवें ह्या पॉलिटिक्सा खातीर जें पर्सनल रिलेशन हांवें खूब काबार केलें. आतां आज जर फोन तुजो घेवन चॅक केल्यार संकल्प ब्लॉक आसतलो. हांवें अजून ब्लॉक कोणाक केलें ना. किंवा तशें केल्यार सुभाषाक ब्लॉक केलें ना, बाबू कवळेकराक ब्लॉक केलें ना. हांव कॉल्स घेयना तेंगेली. हांव कॉल्स घेयना. मागीर रिलेशन हांव सोशल रिलेशनूय तेंचे कडेन दवरना. खंय ते सुभाष शिरोडकर सुद्दां अजून म्हाका दुखता तें. कारण ह्या हितून हांव हें काँग्रेस पक्ष आनी हांव वेगळो म्हणून पळयना. खूब म्हणटा ते तूं पॉलिटिक्स वेगळें दवर आनी हें हांव दवरपाकूच शकना. हे काँग्रेस पक्ष म्हणटा हो म्हाज्या आंगांत रुजलेलो आसा. सो हांव आनी काँग्रेस पक्ष हांव वेगळो पळयना. जेन्ना काँग्रेस पक्षाचेर कोण हें करता, गद्दारी करता, तो म्हाका दिसता ही गद्दारी म्हाजेर म्हणून. बट अमित पाटकर फेल्ड टू हँडल द क्रायसीस? अमित पाटकराक ब्लेम करून कांय हें ना. कारण तो खूब भुरगो आसा, नवो आसा आनीक अनुभवूय खूब कमी आसा. कारण तो काँग्रेस पक्षानूच जॉयन जाल्यारूच ताका हार्डली 1 वर्स जाल्लें आसपाना. आनी ताका बावड्याक संघटनेचो अनुभवूय ना. सो त्या हितून तो करता, प्रयत्न करता, डेडिकेटेडली काम करता. टायम लागतलो ताका ज्यो गजाली शिकोवन घेवपाक. आनीक जे पाशियस आनी जे पेशन्स जाय पडटा. वेगळे वेगळे लोक येवन तुजेर हल्लो करीत आसता न्ही प्रेजिडेंट म्हणटकर ते. सो ते पाशियस काडप आनी तांकां सांबाळून. सो कोणी काँग्रेस पक्षाची येवन तुजे कडेन झगडपाक लागलो हें केलें तो कत्र जावपाक. रिएक्शन दिश्टी पडना सद्या रस्त्याचेर
प्रोटेस्ट, एक प्रेस कॉन्फरन्स जाली, सगळे एवरीथींग सिम्स टू बी नॉर्मल इन काँग्रेस न्हू. जातलें कित्याक ह्या जितलो पळय लोकांक हो धक्को जाला तितले काँग्रेसच्या लिडरांकूय खूबसो शॉकान आसा सध्या. धक्को जाल्लो शॉक डेफिनेटली जाता न्ही. तुका सडनली तुजें एक तुजें अर्दें आंगूच गेलें ना अशें जाल्ल्या भशेन परिस्थिती जाता आनी तितून तुका खूब दुखोड येता. म्हाजे कोतान तुवें जो प्रश्न विचारला, तो संकल्प बामणकर जावं, तो सुभाष शिरोडकर जावं, जो बाबू कवळेकर जावं, जो रवी नायक जावं, जेचे कडेन तूं पक्षान आसले म्हणटकीर एक रिलेशन ते बिल्ड जाता. आनी म्हाजी एक सिस्टम आसा की हांव पक्ष जेन्ना बिल्ड करता, खंयच्या ऑर्गनायजेशनाक काम करता, थंय ते तुका इमोशनल बॉन्डिंग लोकां कडेन करपाचें आसता. तितूंतल्यान ती एक बिल्ड जाता. तो जो मेरेन तो इमोशनल बॉन्डिंग तुजे कार्यकर्त्यां कडेन लोकां कडेन जायना, तो तूं इमोशन घालूनच एक तो फॅमिली एटमॉस्फियरूच करून तूं पार्टी बिल्ड करपाक शकता. तूं तांकां पयशे दिना, ते तुमकां पोस्टा खातीर सगळें हें नासता, तांकां तूं कांयच करना आनी तरी सुद्दां ते येवन तुजे खातीर झगडटात. सो ह्या खातीर काँग्रेसचे सगळे लिडरांचें जें काम आसता तें काम म्हणजेच तुवें तांकां इमोशनली बॉन्ड करून. सो म्हाजें जें रिलेशन आसा तें संकल्पा कडेन धर, सुभाष शिरोडकर धर, सगळें तेंचे कडेन एक तें पर्सनल रिलेशन, एक फॅमिली रिलेशन डेवलप जावन येतो आनी तितून ते बॉन्ड एक जाता. तो बॉन्ड आयज संकल्पान तोडलो. सो हांव तें म्हणना की संकल्पान गद्दारी केली ती फक्त पक्षा कडेन केल्या, संकल्पान गद्दारी गिरीश चोडणकरा कडेनय केल्ली आसा. ताणें जर बऱ्या भशेन तुका सांगिल्लें की बाबा आपल्याक प्रॉब्लम्स आसा डेवलपमेंटाचे, ऑर मे बी आपल्याक फिनान्शियल प्रॉब्लम्स आसा, मिन्स इफ ही हॅज टेकन मनी, वी डोंट से ही हॅज टेकन मनी, जर प्रॉब्लम्स सांगिल्ले जाल्यार यू वूड हॅव डेफिनेटली नॉट. ते प्रॉब्लम म्हाका ना, म्हाका फायनान्शियल प्रॉब्लम म्हाका खूब आसा, खूब आसा. फायनान्शियल एक सोटण पयशे घेतले ना घेतले खबर ना, पूण डेवलपमेंटाचे प्रॉब्लम्स डेवलपमेंटा म्हणजे तुवें इलेक्शन असो अर्थ जाता की जे आमदार निवडून येतात देशांत जावं MP देशांत, तेणी सरकारा बरोबर रावपाकूच जाय अशें. डेमोक्रेसी उरप कित्याक? ओपोजिशन करप कोणें? संकल्पाक जर पयलींच जर हें आशिल्लें तुवें BJPची तिकेटीचेर कॉन्टेस्ट करपाचें आशिल्लें डेवलपमेंट. काँग्रेस जिखून येतली म्हणून काँग्रेसीचेर रुदोल्फाक जर रावपा आशिल्लें, रुदोल्फ BJPचेर रावपाचो आशिल्लो. मायकलाक कोण आपोवपाक गेल्ले नाशिल्ले. तुमी सांगिल्लें सरकार करता म्हणून तांकां दिशिल्लें. आयज सगळे गोंयांकूच तें पिक्चर आशिल्लें, देशांकूय तें पिक्चर आशिल्लें. आनी जो लोकांचो सेंटिमेंटूय आशिल्लो आनी वोटींग पॅटर्नूय पळयलें जाल्यार तोच आशिल्लो. आयज आमी खंय कमी पडले, जंय एक सगळ्यांक आमी लोकांक एक मॅसेज दिवपाक फेल गेले की काँग्रेस हो एकूच पर्याय आनी काँग्रेसूच जिखता. जो शेवट रिजल्टानूय दाखयलें. आतां फ्युचरांनी फेल आमी लोकांक आमी काँग्रेस म्हणून पर्याय सांगपाक तुमी वोट स्प्लीट करनाकात. RG, TMC आनी आम आदमी पार्टी कडेन वोट स्प्लीट करनाकात, ही मॅसेज दिवपाक आमी कमी पडले. आनी लोकां भितरूय कन्फ्युजन जालें की RGन आनी हेणी सगळ्यांनी मेळून जवळ जवळ 20% वोट्स घेतलो. जवळ जवळ 2 लाख वोट्स, म्हणजे त्या 2 लाखांतलो जवळ जवळ 1.5 लाख वोट हो काँग्रेसचो हार्डकोर वोटर आशिल्लो. आयज जर तें जावना आशिल्लें, ही वोट जर स्प्लीट जावना आशिल्ली, जवळ जवळ 2,500 वोट्स, फक्त हांव म्हणटा 2,500 वोट्स जर काँग्रेस कॅन्डिडेटां वेगवेगळ्या मतदारसंघांत पडलेले, जे थोडे थोडे मतान पडले, जाल्यार आयज पिक्चर कितें आसतालें? लोक म्हणटा आशिल्ले अशी मायकला डिसिजन घेतलेली वॉज अ मास्टर स्ट्रोक. तुमी हेजे कडेन हेका टिकेट दिली तो मास्टर स्ट्रोक, ही आयज लोकांची भावना जाता आशिल्ली. ते जर 2,000-2,500 मतां जी आमची काँग्रेसची मतां जी बाकीच्या पक्षांक गेली, ती मतां जर काँग्रेस पक्षाक आयिल्ली जाल्यार आयज कितें जाता आशिल्लो? सारकी बरी मॅच्युअर्ड पॉलिटिकल डिसिजन मायकल घेतली म्हणून आयज बार्देस तालुका सगळो जिखले आनी कितें, म्हणजे नॅरेटिव्हच वेगळो आसता आशिल्लो. आनी हांव कोणाक ब्लेम करना, कारण फ्रस्ट्रेशन हें प्रत्येक गोंयकारां भितर आसा. हांव तें म्हणना की काँग्रेस वोटर, नॉन काँग्रेस वोटरांक सुद्दां जाय आशिल्लें की हो सरकार गेल्लो. आनी जेन्ना हे 8 आमदार आमचे वयता, ते फ्रस्ट्रेशन आनीक भितर लोकां भितर वाडलेलें आसा की लोकांक मुखार काळोख दिसता सगळो. 3 जाण उरतले आतां काय परत? ह्या जर 3 जाण वचपाचे आशिल्ले ते पयशांक बळी करून जावं पावराक बळी करून, जाल्यार डेफिनेटली तेंचेर खूब प्रेशर आशिल्लो. आय मस्ट कॉम्प्लिमेंट देम, आय मस्ट से द हेड्स ऑफ टू देम. तेंचे घरांनी पयशे पावले, बॅगां पावले, तेंचेर वेगळो वेगळो प्रेशर पावलो, तेंचेर सयऱ्यांनी जावं कडल्यान धरून आनी कसलो कसलो प्रेशर तेंचेर घातलो, पूण ते गेले ना, ते रावले फर्म. हेचो मिनिंगूच ती की तेंची जी आयडियोलॉजिकली ते आसा की आमी लोकांक फुटोवपाना, आमी देवाक फुटोवपाना. ओके, आतां तांकां डेवलपमेंटा प्रॉब्लम ना, युरीच्या कॉन्स्टिट्युन्सीक डेवलपमेंटा प्रॉब्लम ना, एल्टनाचे हितून प्रॉब्लम ना, कालोसाचे हितून प्रॉब्लम ना. म्हणजे संकल्पाचेर जर सांगपाचें आयकलें की आपूण डेवलपमेंट, तो एक सांगता की आपल्याले देवाक फुटयले जाय म्हणून, तो म्हणटा आपल्याला मार्मुगांवाचे लोक हे व्हडले देव. म्हणजे लोकांनी सांगलें तुका BJP वचून डेवलपमेंट करून म्हणून, कितल्या लोकांक विचारलें ते? म्हणजे तूं देवाक फुटोवपाक शकता? म्हणजे जे लोक देवाक फुटोवपाक शकता हेंचेर कोणेच विश्वास केन्ना दवरचो न्ही.
BJPन तेंचेर कितलो विश्वास दवरचो हे BJPन दवरचें. जे काँग्रेसचें जावपाक शकलें ना इतलें तेंप रावन, ज्या संकल्पाक काँग्रेसीन सगळे तरेची पदां दिली, सगळे तरेची लिडरशीप दिली, प्लॅटफॉर्म दिली, जंय ताका प्रॉब्लम आशिल्ले तेन्ना काँग्रेस पक्षान ताका मदत केली, हेल्प केलो. आज तो दिनेश गुंडूरावाचेर आरोप करता. ताका जेन्ना इलेक्शनाक असेंब्ली इलेक्शनाक जेन्ना गरज आसता ते दिनेश गुंडूरावान खुबशी ताका फायनान्शियल मदत करपाचो प्रयत्न केला. तूं दिनेश गुंडूरावाचेर, तूं वेणुगोपालाक कसल्याय तूं इन्वॉल्वूच ना. म्हणजे तूं एक 48 अवर्सान तूं BJPचें जें पत्रक येता तें पत्रक घेवन तूं लोकां मुखार वाचता आनी त्या पत्रकांत तूं म्हाका ब्लेम करना. तुका ब्लेम करना. तूं म्हाका ब्लेम करना. कारण ह्यो सगळ्यो जेन्ना हांवूच सांगता ह्या सगळ्याक हांवूच जबाबदार, संकल्प म्हाजें सोडून सगळ्यांचें नांव घेता. म्हणजे तूं इमॅजीन कर हेजेर लार्जर पिक्चर सगळ्या हितूंतल्यान कितें आसता. म्हणजे कशें करून BJP आनी जे हांकां हांव कंटिन्युअसली अटॅक करता, हांव अटॅक सोडचो ना. कदाचित जे लँड मिनिस्टर दिसता की थोडे ह्या दिसान तो कोणा यूज करता ह्या हितून, जो कोण मिनिस्टर इनवॉल्व आसा की हांव थांबतलो म्हणून. हांव फक्त हें सिट्युएशन सद्याक डिस्टर्ब आसा म्हणून धांवला. म्हाज्या 2-3 दिसांनी हांव सेकंड केस जी लँड ग्रॅबिंगाची आसा ती हांव आउट करपाचो आसा. आनी जो BJPचे ज्या तरेन जंय शक्य आसा, कोण येता म्हाजे बरोबर कोण येना, आय वील कंटिन्यू दीस फायट वील कंटिन्यू. फायट इट्स अ फायट विथ एंटी गोवन्स. हे BJP जो आसा हे सगळे एंटी गोवन्स सामके.